हांव आसा नॅशनल हायवे 66 माशें आनी हो एक वन वे बायपासाचो एंडींग रोड आनी थंय कितें जालें एक वरस फाटीं हांगा एक ट्रक लोडाचो ट्रक बसून ही सामकी खडी पडली नंतर एक वरस म्हळ्यार कोणें लक्ष घायलें ना. एक 2 दीस फाटीं इन गोवाचेर न्यूज केलो हायलायट केलो आमच्या लोकल आमच्या माशेंच्या रिपोर्टरान इन गोवाचे न्यूज हायलायट केलो आनी 48 वरां भितर हें पुरोवन घायलें. आज सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार इतलेंच की अधिकारी जे आसात हायवेचे तांचें लक्ष हायवेचेर उरपाक जाय आनी तेणी येवन घटनास्थळाचेर किंवा ह्या स्पॉटाचेर येवन तेमी हें चॅक करून हें पुरोवपाक जाय. हांव म्हणना ते कोणाची कितें अपघात जालो म्हूण रावता काय कितें तें, पूण जेन्ना न्यूज हायलायट करता इन गोवाचेर हायलायट करता तेन्ना हें असलीं कामां जाता. सो हांव एक इन गोवा मना पासून एक थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान आज काणकोणाक खुबशीं कामां जावंक लागल्यात. आनीक फक्त एक अधिकाऱ्याक इतलो प्रश्न कितें तुमी जनता तुमचे मुखार किंवा न्यूज हायलायट करता बरें रावनाका, येवन पळया पासय मारा ताकी दुसऱ्याचो जीव हातूंत पडना जावपाक. पर एक न्यूज केल्लो आमी की हायवेचे एक्वायरमेंट जमीन आसा तातूंत रस्त्यार देखून कोण चिरी घालता, कोण लाकूड घालता, कोण आपले बॅनर लायतात, कोण पोस्टर लायतात आनी ताका लागून एक्सिडेंट जातात. आनी एक्सिडेंट जातरीक जे कोणें सामानान दवरता पळय इलिगली तो क्लेम करता की तुमी हाडून गाडी आपल्याले सामानां हाडून मारल्या तेन्ना आपल्याक लुकसाण म्हणून पयशे दिवचे म्हूण. पूण जमीन उरता कोणाली हायवेची आनी जो इलिगली माल हाडून घालता किंवा थंय कितें तरी बांदून दवरता तो वचून त्या मनशा कडेन पयशे मागता. एक वाटेन तो गाडी मारून थंय लॉस जाल्लो उरता, जमीन PWDची उरता, लोक रोड टॅक्स भरतात आनी ताजी पयशाची गव्हर्मेंट जमीन घेता आनी परतून गाडी मारली पूण त्या ओनराक सोंसयतात. हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? सांगपाचें म्हळ्यार एकच कितें, हे जे ऑथॉरिटी आसा ते म्हाका दिसता बारीक मनशां सोदयता. कारण फाटल्या दिसांनी आमचे गांवचे जे लोक आसा बेरोजगार लोक आसात ताणें एक सायडीक गाडो घालून ते आपले पोट भरताले. सो ह्या हायवेच्या सेटबॅकां आसा म्हूण हेणें तेंचे गाडे मोडून उडयले. पूण असले जे लोक जे एनक्रोचमेंट करता, मॅटेरियल हाडून दवरता किंवा आनी कितें हाडून ते तांकां दिसता पडना काय. म्हाजो एकूच प्रश्न कडेन हेजेर तुमी लक्ष घाला, जशें तुमी त्या गरिबाचेर मोडला न्ही हेंय क्लियर करून उडया. जेन्ना गव्हर्मेंटाच्या जमनीन लोक आक्रमण करतात आनी तातूंत जेई आसा ते लक्ष करनात, ताका लागून कोण तरी मरता तेन्ना जबाबदार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी धरचे दिसता तुमकां? निश्चित रुपान तांकां ऑथॉरिटी जबाबदार जाय. कारण पळय आज आमी वयता ती सरकाराक दोशी करता, मंत्र्यांक दोशी करता आनी हांकां दोशी करता, पूण एक्चुअली तशें आसना. भायलगांव कितें आसता, एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तें जबाबदार आसता आनी थंय कितें लोक एडमिनिस्ट्रेशनाचे केसी घालतात. हांगा कितें घालता, हांगा ते तांकां कोण हें करूंक वचना म्हणून हे लापरवाही करता. जे अधिकार आसा ते लापरवाही करतात. गव्हर्मेंटान तसो कार्य करचो दिसता? कायदो म्हाका दिसता आसा, कित्याक ह्या गोश्टीचेर लक्ष अधिकाऱ्यांक घालपाचें. जे डिपार्टमेंटाचेर मनीस आसा ताणें घालपाचें. फक्त ते कितें ते इम्प्लिमेंट जायना कारण तेजेर म्हाका दिसता तांचे उच्च पदाधिकारी तेंचेर दबाव घालना.